मगळा बाप्पा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा तुवें आमच्या वैदा केलेल्या त्या अपार काकुळते पासून बाप्पा तुका आमी काळज जाता हांव तुका अर्गां दिता वै बाप्पा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर एकलेच पुता की ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग आमच्या काळजांनी उधांड मापान ओतलय धाराळ मापान ओतलय या तुज्या वर्त्या मोगा पासून बाप्पा तुका काळज जाता हांव तुका अर्गां दिता वै बाप्पा तूं मोगाळ तूं कुरप्यान तूं भरलेलो तूं सत्यवंत देव तूं जावन आसाय वडवीक वैभव पदवी प्रताप राजवडकी महिमा सगळी तुजी जावन आसा बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता वै बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या उतरां म्हाका तुज्या पुता मरिफात तूं आमचे लागीं उलोवनूच आजुनी तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय त्या पासून तूं हांव तुका अर्गां दिता वै बाप्पा प्रत्येक तरान अर्गां दिता आयचो नवो दीस बगे दीस पळोवनच्या भाग तुवें आमकां फावो केलें आयचे सांगातल्या हर एकल्यांक पळयणार सुरक्षितरान राखून तुज्या दुतांक दंड सुरक्षितरान राखून हाडिल्ल्या खातीर बाप्पा तुका काळज सांगता हांव तुका अर्गां दिता आसतना बाप्पा ह्या वेळा आमी सगळीं तुजीं भुरगीं तुज्या पांयां तळा आसां देवाचें उतारी सांगता जैन दोग वात एक म्हज्या नांवान सांगता मेळटा हांव आसां तांचे मदेगात म्हूण जो आसा तस्सो म्हणलो जो आसा तस्सो हांव म्हणलो सर्वेस्पर देव ह्या वेळा आमच्या मदेगात आसा वै बाप्पा तूं आमच्या मदेगात आसाय देखून ह्या वेळा तूं आमच्या लागीं तुज्या उतरां मुखांतर उलोवनूच आसाय देखून ह्या वेळा तुजें उतार आमी आयकूंक येता आसतना कसलीच अडकळ आमकां हें नाशें आमचें तें असलें सर आळशेपण ह्या वेळा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सगळीं कामां तूं नास करून उडय बाप्पा आनी आयक बाप्पा तुजें उतार आयकूंक आमचें काळीज तुज्या उतरां तें ओड आमचें मन तुज्या उतरां तें ओड बाप्पा आयकल्लें हर एक उतार तें ग्रासून त्या उतरा प्रकार तें उतार काळजान बाळगून दवरून आनी त्या उतरा प्रकार जियोंक तूं आमकां शिकय तशें परी बाप्पा ह्या वेळा म्हाकाय तुजें उतार प्रगट करूंक धैर्य दी बोळ दी जें कितें पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात्र उसारूंक जें कितें तुजे विरोध कसलेच उलयनाशें म्हजें वोंट म्हणजे जीब तूं उगड नाका तुका महिमा दिवचें तसलें उतरां उलोवंक तूं म्हाका तुज्या पवित्र म्हज्या सत्यान तूं भर म्हूण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशीं आसात तुमी सगळीं देवा कर अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्रत्म्या अर्गां तुका सर पदवेदारा महिमा तुका जेजू क्रिस्ता महिमा तुका पवित्रत्म्या हालेलुया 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 मोगाचे न्हू आमी पवित्र पुस्तकांत वाचलां पवित्र पुस्तकांत आमी आयकलां कितें म्हणून विधेयपण विश्वासीपण बरेंपण बळेंपण आनी कितें आसा पण देवाक मानवचें कशें आसा पण विधेयपण विश्वासीपण बळेंपण कालतेंपण सादेंपण सांगा तुमकां मस्त कोत्ता प्रामाणीकपण नितीवंतपण पवित्रपण भक्तीपण विश्वासीपण पळय सगळें पूण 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 हें सगळें देवाक मानवता गे ना हें सगळें देवाक मानवता मोगाचें न्हू कित्याक देव आमचे तावन आशेता हेंच आमचे तावन आशेता देवाक जाय जाल्लें हेंच मोगाचें न्हू पूण आनी एक पण आसा तें खंयचें मानवना खोटेंपण कपटीपण अविश्वासीपण आनी अनिस्कळपण पळय हें पण आनी एक पण आसा निमाण एक पण आसा तें खंयचें कपटीपण जालें आतां तसो विशय हांव उलोवंक येता निमाणेपण आतां खंयचें आसा फारीकपण खंयचें आसा फारीकपण मोगाचें न्हू फारीकपणा विशयांत आज देवाचें उतार म्हाका आनी तुका कितें सांगता देव कितें आमचे लागीं उलोवंक आशेता म्हणून आज आमी देवाच्या उतरा मुखांतर आमी जाणा जावया गी ना जाणा जावया मोगाचें न्हू पळया तर फारीकपण म्हळ्यार कितें फारीकपण म्हळ्यार प्रतिकार घेवचें म्हळ्यार कितें दिवचें प्रतिकार घेवचें एक तरेचें हगे न्ही द्वेश घेवचें आतां दखल्याक सांगचें जाल्यार तुवें कालें वायट केलें म्हूण चिंतया न्ही ताका वायटाक वायट फाटी दिवचें कशें फाटी दिवचें म्हळ्यार आतां हांव म्हज्या एका भावा लागीं म्हजो पेलो म्हूण चिंतया कितेंय चुकोवन तो उलयल्या कुडले ताका राग आयलो आनी ताणें कितें केलें तडवंक जावना तसो राग म्हज्या कडेन ती गाडी आसली म्हूण चिंतया म्हज्या गाडयेचे टायर्स ताणें पंक्चर करून सोडलें म्हज्या गाडयेचे टायर्स ताणें पंक्चर करून सोडलें पळया आतां हांव कितें करता हांव सोडटा गे ताका आतां धाकल्याक सांगचें हांवें धाकल्याक फारीकपण म्हळ्यार कितें आमी कशें काण घेता म्हणून धाकल्याक हांव सांगचें आतां ताणें म्हज्या टायर पंक्चर केलें म्हज्या गाडयेचें टू व्हिलर जावं दी
4 व्हिलर जावं दी न्ही ताणें आतां टायर पंक्चर केलें आतां हांव कितें करता ताणें एक टायर पंक्चर केलें हांव आतां कितें करता त्या रागान आसलीं 4 टायरां हांव कितें करता ताचें पंक्चर म्हळ्यार वारें हांव काडटा मोगाचें न्हू हें फरीक फोण घेवचें ताणें एक ग्लास म्हजो फुटयलो कारासो हांव कितें करता आसले 4 ग्लास फुटयता पळय मोगाचें न्हू खंय तावन येता फरीक फोण म्हळ्यार आमी उलयता आसतना इल्लो राग आयल्यार पुरो इल्लो द्वेश आयलो पुरो हें सगळें उप्स जाता मोगाचें न्हू आनी आमी कितें करता आमी फरीकपण आमी काणगेता मोगाचें न्हू पूण आज देवाचें उतार आमकां कितें सांगता हांवें आनी तुवें फरीकपण काणगेची गी ना म्हणटा देवाचें उतार पळय आज देवाचें उतार आमी फरीकपण काणगेची गी आनी फरीकपणा विशीं देव कितें उलोवंक कशी व्हरता म्हण देवाच्या उतरा मुखांत आज आमी जाणा जावया मोगाचें न्हू आमी काडया रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 ओळू 19 रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 ओळू 19 कितें सांगता पळया देवाचें उतार म्हज्या मोगाच्या न्हू पळया मोगान सांगता कित्याक देव म्हळ्यारच मोगू देखून देवान ताचें उतरां उलोवची मोगान म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमी बिलकुल फरीकपण घेवचें न्ही पळया तुमी बिलकुल म्हण दिलां बिलकुल फरीकपण तुमी घेवचें न्ही म्हणटा देवाचें उतार ते देवाच्या क्रोधाक सोडा ते कोणाक सोडीचे खंय ते देवाच्या क्रोधाक सोडा फरीकपण घेवचें म्हाका सोडा फरीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवच ते पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर पळया हांवच तें पाटी फारीक करता म्हणटा कोण सर्वेस्पोर देव मोगाचें न्हू देखूनच आज जायते पटी आमकां भोगता न्ही म्हज्या दुस्मानाचो म्हजे विरोध द्वेश आसा म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका राग आसा द्वेश आसा ताका कितें करचें म्हणून कळना आज म्हाका एक बरो संदर्भ मेळा जाय म्हाका एक बरो अवकाश ताका मेळा जाय न्ही हांव ताका बिलकुल सोडिना म्हणून एक तराची फारीकपणाची बोगणां काण घेवन आमी आसता फारीकपणाची चिंतना काण घेवन आसता पळया मोगाचें आज जर तर तुमी हांगा आसा जाल्यार असली चिंतना जायते पटी सांगचें आसा हांव येता पयलीं हांव रितीरेख करून येता मागीर तुका सांजेर येता मागीर तुका हांव सोडना मागीर तुका शिकयता म्हजी रितीरेख जावं दी सांजेर येता आतां म्हाका वेळ जालो मागण्या कसाजे म्हणून भितर काणगोन हांगा कितें काणगोन बसला फारीकपणाची बोगणां काण घेवन बसल्यात मोगाचें आज आमच्या मुखार कोणी आसा जाल्यार मोगाचें आज ही चिंता आमच्या तावन कितें काडीचे आमी भायर काडीचे देव आमच्या लागीं उलयता मोगाचें जर तर असली बोगणां असली चिंता काणून आमी बसता सकाळीं तावन सांज पर्यंत दिसलें देवाचें उतार आमी बसून आयकता मोगाचें खंडीत तें उतरां आमचें तें आमकां फळ दिनात खंडीत आमी देवाचो आशिर्वाद मागोवन आमी घेना मोगाचें आमी खंडीत हांगा आशिर्वाद घेवन वसना कित्याक तुज्या मनांत कितें आसा फारीकपणाची बोगणां तुजें तें आसा ताका केदाळा एक संदर्भ म्हाका मेळटा केदाळा हांव ताका एक लगाड करचें म्हाका अवकाश मेळना दुसऱ्या मुखांत आमी फारीकपण काणगो नजो दुसऱ्या मुखांत म्हळ्यार हांव आतां म्हाका म्हज्यान जायना हांव कितें करता दुसऱ्या मुखांत हांव ताका कालें करून गी ताका दिवन गी ताजें दुडू कालें दिवन गी हांव ताका म्हज्या ताणें अशें केलां म्हाका तसो असलो अन्याय केला म्हूण दुसऱ्या मुखांत हांव फारीकपण काण घेवंक भायर सरता पूण ना मोगाचें न्हू पूण देवाचें उतार कितें सांगता फारीकपणाक घेवचें कोणाक सोडा सर्वेस्पराक सोडा मोगाचें न्हू जेन्ना सर्वेस्पराचें काम हांव आनी तूं करता तर मोगाचें न्हू खंडीत आमी पडटा कितें जाता खंडीत आमी पडता आनी आमचीं आशिर्वादां आमी वगडायता मोगाचें आमची आशिर्वाद आमी वगडायता आनी कितें आमकां आमचो नास आमीच मागून घेता कितें देवाचें काम करूंक आमी भायर सरल्यार आमचो काम आमचो नास आमीच मागून घेता देव स्पश्ट सांगता ह्या विशयांत तूं कांय टेन्शन करनाका कित्याक देव नितीवंत मोगाचें देवाची नीत देवाचे उतार सांगता देवाची नीत आमकां कशी लाभता म्हळ्यार देवाचे सुवार्ते मरिफात देवाची आमकां नीत कशी लाभता म्हण सांग पावलो रोमाघरांक बरोवन सांगता देव नितीवंत मोगाचें देव निती प्रकार चलता देव कितें करता निती प्रकार चलता कितलोय बरो मनीस तो जावं दी कितलोय भाग्यवंत मनीस तो जावं दी कितलोय पवित्र मनीस तो जावं दी देवान ताका केन्ना तो सुकोवन पडल्या वेळार ताका शिक्षा आसाच तो कितलो देवाक मोगास मानवाल्लो म्हणून देव ताका शिक्षा दिनासतना रावना मोगाचें ती जावन आसा देवाची नीत शिक्षा आसाच त्या निती प्रकार देव ताका शिक्षा दिता ताका नाश जावच्या खातीर न्हय कित्याक ताचो देव मोग करता ताणें कितें करूंक ताणें पाटी येवच्या खातीर पाटी परतून देखून शिक्षा दिल्ल्या बगर आमकां आमी पाटी परतना मोगाचें पाडी दिवंक पुरो देव सांगलां हांव तुका कन्सुलाक एक दितलो वाजयतलो म्हणटा कित्याक आमकां ते एक पटी मार पडल्या मागीर आमकां कितें जाता आमी पाटी
देवा ते आमी परतात मोग देखून जेन्ना आमी फारीक फोण घेवची बोगणा काण घेवन आमच्या जिवितांत चलता जाल्यार आमच्या जिवितांत थंयच आमी चिंतून आसा जाल्यार केदाळा ताका नाश करचें केदाळा ताका पाटी फारीक करचें वायट फारीक करचें म्हण चिंता जाल्यार मोगाचें न्हू आज देव आमकां सांगता तुवें तें काम करचें न्ही तें देवाक सोड न्ही तें कितें करून कोणाक सोडचें आमी देवाक सोडचें देव पळयता मोगाचें न्हू आमी कहाली देवाचे उतर सांगता तुका कोणी दग दिता जाल्यार या तुका कोणी कश्ट दिता जाल्यार ताच्या पासून तुवें खाली मागणें केल्यार पुरो न्ही दग दितल्या पासून कितें म्हणटा देवाचे उतर दग दितल्या पासून तूं मागा म्हणटा ताच्या पासून तूं ताका फारीक फोणकान वसा म्हण तुमी सांगना जेजू आमकां सांगता कितें आमी करी जे आमच्या दुस्मानाक पळया आमकां देवाच्या उतरां मुखांत आमी पळया मोगाचें न्हू देखून पण आतां परत आमी वाचया ती सुवळ म्हज्या मोगाच्या न्हू पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्ही तुमी बिलकुल फारीक फोण घेवचे न्हय ते देवाच्या क्रोधाक सोडा तें देवाच्या क्रोधाक सोडा फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवूच ते पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पो हांवूच तें पाटी फारीक कर म्हणटा फाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर देवाचें एक रूप आमी पळयलां न्ही देव उजवाड देव म्हळ्यार कितें जावन आसा देव म्हळ्यार उजवाड अगम उजवाडांत तो जियेता मोगाच्यान ताचें तें काळोख म्हणलो ना देव म्हळ्यार मोग पळया मोग खंयच्यान आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान की या देवान आमचो मोग केल्ल्यान देवान आमचो मोग केल्ल्यान मोगाच्यान देवाचे उतार सांगता न्ही देवान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें कितें केलो ताणें ओपून दिलो म्हणटा देवाचे उतार न्ही आनी देव कोण जावन आसा देव काकुळदार जावन आसा देव सोंसणीकायेन भरलेलो तो जावन आसा ताजी काकुळतीक मीतच ना देवाच्या काकुळतीक न्ही देवाच्या काकुळतीक मीतच ना मोगाच्यान तितलो काकुळदार तो जावन आसा पळया मोगान तो भरला कुप्पेन तो भरला दयेन तो भरला देवाचें एक रूप जावन आसा पूण आनी एक रूप आमी पळयलां गे देवाचें ताचें आनी एक रूप कितें जावन आसा भयंकर पळय तो भयंकर ताचो राग ताचो क्रोध न्ही ताचो क्रोध जावंक पुरो ताचो क्रोध आनी राग भयंकर जावन आसा मोगाचें न्हू देखून ताच्या क्रोधा विशयान इल्ले आमी पळया देवाचे उतार कितें सांगता म्हूण पळया रागा विशयान क्रोधा विशयान ताची आनी एक कुशी आमी इल्लेशी पळया आमी वाचया तर रागा विशयान किर्तनगार कितें म्हणटा देवाच्या रागा विशयान पळया किर्तन 76 वळू 7 आमी काडया तूं भयंकर तुजो राग पेटता तेन्ना तुज्या मुखार उबो रावंक कोण सकत पळया तूं भयंकर तुजो राग पेटता तेन्ना तुजे मुखार उबो रावंक कोण सकत आसा गे कोणी मुखार ताच्या देवा मुखार उबे रावंक बिलकुल ना मोगाचें न्हू पळया देवाचो राग आनी देवाचो क्रोध हे दोनी सांगता येतात मोगाचें हांकां व्यत्यास आसा देवाचो राग म्हळ्यार देवाचो राग कठीण भयंकर आमी म्हळें भयंकर तो जावन आसा आनी देवाच्या क्रोध विशयान सांगचें जाल्यार देवाचो क्रोध भोव भयंकर देवाचो क्रोध सांगचें जाल्यार ताचो भोव कठीण राग कितें म्हणटा आमी आनीक भयंकर तो जावन आसा देखूनच देवाच्या क्रोधा विशयान आमी आयकलां न्ही नोयाच्या काळार कितें घडलें पळयलां गे आमी नोयाच्या काळार कितें घडलें न्ही देवान सर्वेस्परान संवसाराचेर पृथ्वेचेर दिश्ट घाली मोगाचें न्हू आनी देवान पृथ्वेचेर दिश्ट घालना पळयतना देवाक कितें दिसलें पृथ्वेर सगळें खोटेपण बरोवन आसलें दिसलें वायटान तें बरयल्लें न्ही सगळ्या संगतीन वायट संगतीन तें बरोवन आसलें मोगाचें न्हू आनी देवाक हें पळोवंक जावना देखून देव कितें करता तें सगळें शहरच कितें करता सगळो संवसारच नाश करता मोगाचें न्हू नाश करूंक पळयता निमाणें कोण बचाव जाता तातूंत नोये आनी ताचें कुटाम बचाव जाता मोगाचें नोये आनी ताचें कुटाम बचाव जाता पळया ह्या देवाच्या क्रोधा विशयान आमी इल्लें आयकुया उत्पत्तीचो पुस्तक अध्याय 6 ओळ 20 आनी 1 ओळ 20 आनी 3 आमी काडया उत्पत्ती अध्याय 6 ओळ 20 आनी 1 ओळ 20 आनी 3 पृथ्वेचेर आसलेले सर प्राणी सुकणी जानवरां आनी हेर मोनजाती पृथ्वेचेर भरून आसलेल्यो सर रचना आनी सर मनीस हांचो नाश जालो पळय हांचो नाश जालो पृथ्वेचेर जिविताचो श्वास आसलेले सर प्राणी मेले पळया पृथ्वेचेर जिविताचे श्वास आसलेले सर प्राणी मेले अशे सर्वेस्परान पृथ्वे वयले सर प्राणी मनीस जानवरां जीवदाळी आनी अंतराळाची सुकणी हांचो नाश केलो ती सगळी पृथ्वे वयली नाश जाली नोय आनी ताजे सवे तारवार आसलेले मात्र
वाचून उरली. नोये आनी ताचें कुठाम तारवार आसली न्ही ती मात्र वाचून उरली. कित्याक नोये कोण जावन आसलो? नोये एक प्रामाणीक मनीस जावन आसलो मोगाचे न्हू. नोये देवाचें उतर सांगता नोये विशयान तो एक निर्दोशी देवाक भिवून तो चलतालो, देवाक तो मानवाल्लो. पळया देवाक जर तर हांव आनी तूं मानवता जाल्यार मोगाचे न्हू देव आमचें सगळें कुठाम रक्ता घेना, खंडीत रक्ता मोगाचे न्हू. जर देवाक मानवाल्ले आमी करता तर देव आमचें सगळें कुठाम देवाक जाय तेंच. तो खंयच्याय कस्ताचो जावं दी, तो खंयच्याय वर्गाचो जावं दी, जें बरें तो करता, जें देवाक कितें मानवता तें करता. देवाचें उतर कितें सांगता? तो देवाक मानवता म्हणटा देवाचें उतर मोगाचें न्हू. देखून सांगाय कितें जालो? नोये देवाक मानवाल्लो. देखून देवान नोये आनी ताचें सगळें कुटाम ताणें बचाव केले म्हणटा मोगाचें न्हू. तेच बरी सोदोम आनी गोमारा विशयान आमी आयकलां देवाचो क्रोध न्ही कसो देंवता तें सोदोम आनी गोमोर कितें जावन आसलें सोदोम आनी गोमोरांत न्ही सगळें वायट तें बरयलें न्ही. देवाचें उतर कितें सांगता? तांचें कोटेंपण पळोवन देव म्हणटा शहरांचो हांव कितें करतलो? हांव नाश करतलो म्हणटा. पळया कितलें कोटेपणां बरयलें म्हळ्यार तो लोत न्ही ताच्या घरा कोण आयिल्लो? दूत आयिल्ले न्ही. दूत आयिल्ले कित्याक ते सगळो लोक त्याच्या नोयाच्या घराच्या लागीं येता आनी कितें करता? ताका भायर हाड. ताका कोणाचेर दिश्ट तांची? त्या दुतांचे तांकां भायर हाड. आमी ताच्या खातीर एकवट करचे, संभोग करचे. पळया मागीर कसली बुरशी चिंतना पळय पळय कसले ते उलयता. तो म्हणटा नोये पळय कितलो प्रामाणीक तूं व्हडली म्हज्यो लोक दोग धुवो आसात, हांव अहंकारी धुवो आसात, हांव कितें करता? हांव तुमकां तांकां दिता. ना म्हणटा आयकना. पळया दुतांक कितें करता? तांकां व्हड भायर हाड म्हणटा. त्या वेळार दूत भितर आसले दूत कितें करतात? नोयेक व्हड भितर हाडटात आनी भायर आसल्यांचे दोळे सगळे कुर्डे करतात मोगाचें. सगळे कुर्डे करतात. तें खोटेपण देवाक पळोवंक जायना मोगाचें. सगळें खोटेपणान देवान तो तांच्या खोटेपणा वरवीं तो नाश जालो. पळय आमी वाचया उत्पत्ती अध्याय 19 वर्ड 24 to 26 आमी वाचया. उत्पत्ती अध्याय 19 वर्ड 20 आनी 4 वर्ड 20 आनी 6. सर्वेस्परान सोदोम आनी गोमोराचेर आकाशांतावन गंधकाचो आनी उज्याचो पावस वतलो. कसलो पावस वतलो खंय? गंधकाचो आनी उज्याचो पावस वतलो. सर्वेस्परा लागीं मस्त पावस आसात. उदकाचोय आसा आनी खंयचो आसा? उज्याचोय आसा. गंध खाली उदक मात न्हय. पळया कदळा पावस कदळा खंयचो पावस वापरीचे म्हणून देवाक कळीत आसा की ना. पळया मोगाचें न्हू बरो उदकाचो पावस धरल्यार तर आमकां थंड जाता की ना. आनी हो पावस धाडल्यार गरम गरम म्हळ्यार भयंकर गरम. भितरी गरम भायरी गरम. पावस वतलो आनी अशें 25 वर्ड अशें त्या शहरांचो आनी सगळ्या फालक्याचो शहर आनी जे जाल्यार सर निवासियांचो आनी गोंयचे सगळे वनस्पतीचो ताणें नाश केलो. पूण लोटाचे बायलेन पाटी पळयले आनी ती एक मिठाचो खांबो जाली. तिणें कितें केलें? तिने पाटी पळय दुतान तांकां सांगिल्लें तुमी पाटी पळोवंक नजो म्हूण मोगाचें न्हू. पूण तिने पाटी पळयले. खंयचे दिश्ट घाली? सोदोमाचेर दिश्ट घाली मोगाचें न्हू. पळया सोदोमाचेर कित्याक तिने दिश्ट घाली? देवाचें उतार सांगता तो सोदोम आनी गोमोर नाश करच्या फुडें पयलें तो कसो आसलो खंय? तो गांव देवाच्या उद्याना बरी तो आसलो खंय. तो गांव कसो आसलो? देवाच्या उद्याना बरी आसलो म्हणटा. देवान कित्याक तर नाश केलो तो? तांचें आसलें खोटेपण पळोवन तांचें मेळेपण कितलेंय सोबीत आसूं दी मोगाचें न्हू. आमी भितर तावन खोटें आसल्यार देव कितें करता? आम भायल्यांतल्यान पळय सोबीत आसलो म्हणटा तो गांव कितलो सोबीत आसलो म्हणटा. देखून हांगा देव तेंच करता. कितें करता? सर्वेस्पर विरोध तांणी ताची पातकां तांणी केलीं. देखून सर्वेस्पराचो क्रोध कोणा थंय देवून येता? सोदोम आनी गोमारा थंय देवून येता म्हणटा. देवाचो क्रोध आमकां दिसून येता मोगाचें न्हू. तेच बरी आमी इस्रायल परजे विशयांत आमी पळया न्ही. इस्रायल परजा खंय आसली? इजिप्तांत आसले मोगाचें न्हू. आनी त्या इजिप्तांत आसलेल्या इस्रायल परजेक देवान कशें सोडून हाडलें? कितें दाखयलें तांकां थंय इजिप्तांत? 10 खरगां धाडली गी ना. देवान 10 खरगां धाडली. कितले भिरांकूळ ती आसली गी ना न्ही. कितले भयंकर ती आसली मोगाचें न्हू. आमी आयकलां मूस आनी कितें सकड आमी आयकलां काळोख कितलो दाट आसलो म्हळ्यार तो आपडूंक जातालो खंय काळोख न्ही. पळय तितलो दाट तो आसलो. आपडूंक जाता म्हळ्यार काळोख कोणें आपडूंक साध्य गी ना. तितलो दाट काळोख आसलो. 3 दीस तांकां चलोवंकूच जायनासलें. आमकां 5 मिनटां दोळे धांपून रावल्यार जाता आमी नीट चलोवंक जाता ना. पळया कितले भिरांकूळ खरगां तें धाडली. देवाचो क्रोध कितें म्हण तें आमकां दिसून येता. पळय आमकां सगळीं खरगां आमकां कळीत आसा. पूण आमी 10वें खरगेक आमी वाचया. पळया कितें सांगता पळया. निर्गमन अध्याय 12 वर्ड
29 तावन 30 आमी काडया. निर्गमन अध्याय 12 ओळ 20 आनी 9 तावन 30 पर्यंत आमी वाचया. मध्यान राती आं. सर्वेस्परान इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जेवशी मारलो. पळया मोगाच्यान दिसा उजवाडाक न्ही केदाळाकय मोध्यान रातीर म्हणटा. फरावाच्या मालगाड्या पुता थावन बंदेंत असलेल्या बंदेवानाच्या मालगाड्या पुता पर्यंत. फराव्याच्या मलगड्या पुता तावन बंदेंत असलेल्या ताच्या मलगड्या पुता पर्यंत पळया मोगाच्यान देव पळयना कोणाक म्हण तो पळयना. पळया मुखार. मनजातीच्या प्रथम जनितांकी ताणें जीवशी मारली. ते राती फारावो ताजो परिवार आनी सर इजिप्त घरा उठली. इजिप्तांत व्हड एक बोबाट जाली कित्याक मरण नातलेले एकच एक घर नातलेले. पळया मरण नातलेले एकच एक घर सई थंयसर नातले हर एका घरा रडणे रुदान विळाप म्हणटा. पळया देवाचो क्रोध कसो देवान येता देखूनच कोण मुईजे देवाच्या क्रोधा विशांत इजिप्तार बरयता तो. पळया देवा सर्वेस्पोर देव इजिप्तांचेर आपलो क्रोध कसो दाखयता देखून मुईजे आपल्या किर्तनांत देवाच्या क्रोधा विशांत तो बरयता. कितें बरयता पळया किर्तनान न्ही निर्गमन अध्याय 15 ओळ 7 आमी वाचया. Exodus chapter 15 verse 7. तुजे व्हड मोहिमेन दुस्मनाक धरणीक शेवटीताय. तुजो क्रोध जळता करडा बरी तांकां ग्रास येता. पळया मोगाच्यान देव हांगा पळया देव ताच्या दुस्मनाक कशें धरणीक शेवटता काय ताच्या व्हड मोहिमेन खंय मोगाच्यान. पळया हांगा देव कितें तलवार वापरता गे कसले आयुध देव वापरता गे न्ही. आमच्या दुस्मानाक आतां धरणीक शेवटी जाल्यार दुस्मान लढाई जावनूच आसता न्ही. खंय आमचे इस्रायल जावंक पुरो खंयचे जावंक पुरो कशें दुस्मान पुरो पडटा सेकेल कित्याक घालता तें बॉम्ब मिसायल आनी कितें न्ही सगळ्यांक घालता. पूण हांगा पळया तुज्या दुस्मानाक देव कितें करता व्हड महिमेन धरणीक शेवटयता म्हणटा. पळया आमी पावलो विशांत आमी आयकला सावलो न्ही आमच्या नव्या सल्ल्यांत येतना तो कितें जावन आसलो ती कितें ताणें केल्लें न्ही. स्तेफानाक फातरावंक कोणें परवानगी दिल्ली. आतां सावलान परवानगी दिल्ले मागीर आनी पवित्र सभे कितें करनासलो तो कश्ट दितालो दग दितालो आनी पवित्र सभा दसवाट करूंक नाश करूंक सत्यानाश करूंक निसंतान करूंक तो वावुरतालो मोगाच्यान. तितलेंच न्ही देवाचे पाटलाव जेजूचे पाटलाव आसले तांकां कितें करनासलो तांकां कठीण तो दग दितालो. तितलेंच न्हय मोगाच्यान घरा भितर सरन पळय दया दक्षिण नासतना घरा भितर आसलेल्यांक दादल्यांक जावंक पुरो बायलांक जावंक पुरो वण हाण्ण बंदे साळ्यांत घालूंक तो व्हरतालो. पळय कितलो क्रूर तो जावन आसलो कितलो कठीण तो जावन आसलो. बद्द देवाच्या जेजू क्रिस्ताच्या विरोध तो आसलो मोगाच्यान. तोच फावलो दमास्काच्या वाटेर येता आसतना धरणीक तो शेवटता. कसो तो धरणीक शेवटता कोणें ताका भलो उडयलो गे या कोणें ताका तालवारीन मारलें गे कसो तो धरणीक शेवटालो. आत्तां आमी आयकलें तुजो दुस्मान देवाच्या व्हड पदवेन देवाच्या महिमेन तो. पळया ताका कितें जालें पळया आमी वाचया. धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 9 ओळ 3 तावन 4 पर्यंत आमी वाचया. धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 9 ओळ 3 तावन 4 पर्यंत आमी वाचया. अशें दमास्काचे वाटेर पॉयंट कन शहरा लागीं पावता पावता एकच साणें ताचे भोंवती मळबार थावन एक प्रकाश फांकलो. मळबार थावन कितें फांकलो एक प्रकाश फांकलो मोगाच्यान. इस्त जावन आसा सोम्याची महिमा मोगाच्यान. पळया महिमेवंत सोम्याक उगडापणांत वर्णिला कसो आसलो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त न्ही. उगडप कशें ताचे दोळे उज्याच्या खेंडा बरी परजळटाले ताचे पांय पितोळी बरी थळथळटाले ताच्या तोंडांतल्यान पाजली 2 दारींची तलवार. पळया म्हळ्यार महिमे मग जेजू कित्याक न्ही देवाची महिमा प्रताप पळया वर्णूंक जायना मोगाच्या देवाच्या प्रतापा मुखार रावंक जायना. पर्वतच देवाचे उतार सांगता आमी आयकला न्ही पर्वतच हालतलो खंय दवरतलो म्हणटा. देखून देवाची महिमा मैसे आसतलो दयकून देवाची महिमा म्हाका दाखय म्हूण देवाची महिमा पळोवंक जायना. देखून सांगा पावलो कसो धरणीक शेवटालो मळबार थावन एक व्हड प्रकाश फांकलो आनी मुखार तो धरणीक शेवटालो. पळया तो धरणीक शेवटालो आनी तेदवा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. पळया सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. पळया कोण असो ताळो पळया मुखार वाच. अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो. तूं कोण सोम्या विचारले सावलान. तूं कोण सोम्या विचारलें सावलान. त्या ताळान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय.
हांव जेजू कितें करताय तूं म्हाका तूं दग दिताय आं अशें म्हणसो आं आतां उठ आनी शहराक वच आं म्हणना आतां कितें खंयचो ताळो अशें म्हणसो ताका ताळो आयकलो म्हणटा मोगाचें देखून सोम्याच्या महिमेचो प्रकाश कोणाचेर पडलो सावलाचेर तो पडलो मोगाचें देखूनच हांगा परत आमी वाचया तीच निर्गमन तुजे व्हड महिमेन निर्गमन अध्याय 15 ओळ 7 निर्गमन अध्याय 15 ओळ 7 दुस्मानाक कशें देव धरणीक शेवटिता आं तुजे व्हड महिमेन दुस्मनाक धरणीक शेवटिताय तुजो क्रोध जळटा करड्या बरी तांकां ग्राशिता पळया तुजो क्रोध जळटा खंय आनी करड्या बरी ग्राशिता म्हणटा आमी हांगा आयकल्लें देवाच्या क्रोधा विशयान तो जळटा आनी तो एका करड्या बरी तो गाशिता देखून आसता पावलो तोच सांगता मोगाचें न्हू त्या देवाच्या क्रोधा विशयांत इफेस घरांक बरोवन तो कितें सांगता पळया देवाचो क्रोध कोणाचेर देंवता की तो पळया इफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6 ओळ 5 एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 6 आमी काडया एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 6 कितें सांगता पळया ह्या विशयांत तो म्हणटा पळया ह्या विशयान कोणी मनीस पोकळ उतरांनी तुमकां फटयना जावं पळया ह्या विशयांत कोणी तो मनीस जावं दी तुमकां कितें करून दी कितें करूं ना जावं पोकळ उतरांनी फटयना जावं दी म्हणटा व्यर्थ उतरां उपकाराक पडा नासलेलीं उतरां फायद्याक पडा नासलेलीं उतरां असल्या उतरांनी कोणी तुमकां फटयना जावं दी म्हणटा देखून जो आमी सांगता न्ही कडेन न्ही कितें म्हूण सांगता तो ह्या संवसारांत कितें आसात खंय सबार फटकिरे प्रवादी आसात खंय देखून देवाचे प्रेरक आत्मे कितें म्हूण सांगता तो देवाचे प्रेरक आत्मे आमी पारखून पळोवंक तो सांगता देवाचे प्रेरक आत्मे पारखून पळयत कोण आतां आयल्यात म्हूण पारखून पळय तो म्हणटा मोगाचें हरी एक प्रेरक आत्मे देवा तावन तो येना तो म्हणटा मोगाचें आज देखून जायते थोडे कडेन परत शिकोवन पळय न्ही देवाच्या उतरांच्या विरोध आसता मोगाचें देवाक महिमा जायना देवाच्या समा पवित्र पुस्तकाच्या विरोध आसता कितें करी जाय म्हूण हांगा आसता पूण दुसऱ्यांच आसता देखून सांगलें न्ही मोइजे आनी शास्त्री आनी फारिजेव मोइजेच्या बसक्यार ते आसात आनी ते कितें सांगतात तें तुमी करा आनी कितें करतात तें तुमी पाळा पूण तें तुमी कितें करतात तांचे बरें तें तुमी करूंक नजो म्हणटा पवित्र पुस्तकांत असलें सगळें सांगतात पूण ताणें करचें देखून सांगता उलटा आमी करता मोगाचें देखून आसा देवाचे उतार पोकळ उतराडे आमकां फटयतले जायते आसात मोगाचें देवाचे उतार आमकां देगेक दवरन देखून हांगा तो सांगता पोकळ उतरांनी फटयनाका पळय आतां देवाचो क्रोध कशें देंवता मुखार वाच हाचे वरवीं देवाचे उतार पाळिनातल्यांचेर देवाचो क्रोध देंवता पळय कोणाचेर देवाचो क्रोध देंवता खंय देवाचे उतार कोण पाळिना देवाच्या उतार पाळिनातलेल्यांचेर देवाचो क्रोध देंवता देवाचे उतार कोण पाळटा देवाच्या उतराक कोण विधेय जावन चलता देवाच्या उतराक कोण खालतीमान घालता आनी देवाचे उतार कोण स्विकार करता ताचेर कितें देंवता देवाचो आशिर्वाद देवता म्हणटा मोगाचें देखून देवाचे उतार पाळिनातल्यान ताचें घर कितें जातालें कोसलो न्हू कोण देवाचे उतार पाळटा ताचें घर खंय बांदलेलें बरें कडपार बांदलेलें बरें म्हणटा कोण देवाचे उतार पाळिना ताचें घर रेवेर बांदलेल्या हेड्डा मनशा बरी म्हणटा न्ही देखून देवाचे उतार पाळले घर फोडटा मोगाचें देखून देवाचे उतार पाळल्यार मात्र आमची बुन्याद आमच्या घरची बुन्याद घट्ट आसता की ना घट्ट आसता मोगाचें देव पाद्राबाच्या कांता आसा न्ही देवाचें उतार तें आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार देवाचें उतार दिता तें आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार पळया आतां कीर्तनकार म्हणटा कितें म्हणटा देवाच्या क्रोधा विशयांत आमचे क्रोधान आमचें कितें जाता काय तें पळया साम 90 वर्स 7 to 11 आमी काडया कीर्तन 90 7 to 11 कित्याक तुज्या क्रोधान आमचो नाश जाता तुज्या रागान आमी नाच जाता पळया दोन संगती आसात क्रोध आमी ओडोली सांगले क्रोध आनी राग सांगता येता हाका मस्त व्यत्यास आसा पळया तुज्या क्रोधान आमी नाश जाता सॉरी तुज्या क्रोधान आमचे नाश जाता तुज्या रागान आमी नाच जाता पळया तुज्या रागान आमी कितें जाता काय आमी नाच जाता नास आनी नाच पळया मोगाचो कितलो फरक आसा क्रोधाक आनी देवाच्या रागाक देखून आतां मुखली आमची पदकां तुवें तुज्या दोळ्या मुखार दवरलाय पळया मोगाचें देवान देवाच्या दोळ्या मुखार कितें आसा गे आमचें बरेंपण आसा गे आमची पदकां
पथकां देवाच्या दोळ्या मुखार आमची पथकां मोगोचें न्हू देवाच्या दोळ्या मुखार आमी दिसता म्हणटा देवाच्या दोळ्या मुखार आमकां बरेंपण कांय दिसना देखूनच आमच्या जेरेमिया सांगता न्ही आमच्या अपराधाचें खत तुज्या दोळ्या मुखार आसा म्हणटा खत दोळ्याक दिसता आमकां भायली कथां दिसतात पूण देवाक भितरली कथां दिसता ती कितले आमी साबू वापरलेली कितले आमी कितें ताका सोडा कारण दुल्यार ती नितळ जायना पळय आमी वाचया जाय जाल्यार जेरेमिया चॅप्टर 2 वर्स 22 कितें सांगता जेरेमिया आदे 2 ओळ 22वी ओळ सोडा कारण तुवें तुकाच दुल्यारी आनी कितलो साबो तुवें वापरल्यारी पळया सोडा कारण तुवें कितलेय तुका दुल्यारी आनी कितलोय साबू तुवें वापरल्यारी तुज्या अपराधाचें खत म्हज्या दोळ्या मुखार आसा पळया तें खत मात्र बिलकुल वसना देवाच्या दोळ्या मुखार दिसता मोगाचें न्हू देवा मुखार आमी विणगी मोगाचें न्हू देवा मुखार आमी विणगी जावन आसा मोगाचें देखून देवा मुखार तें खरें सारकें तें दिसता म्हणटा आतां पाटये आमचे गुपित आमची पथकां तुवें तुज्या दोळ्या मुखार दवरलाय आमचे पथकां तुवें तुज्या दोळ्या मुखार दवरलाय आमचे गुपित अपराध तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान पळया मोगाचें न्हू गुपित गुटांनी केल्ले अपराध देव ताच्या खंयच्या उजवाडान खंय मुखामळाच्या उजवाडान तुज्या क्रोधान आमचे दीस सरून वेतात पळया तुज्या क्रोधानच आज आमचे दीस सरून येतात एका सुस्कारा भाशेन आमचे जिवीत सरता एका सुस्कारा भाशेन आस्कार सुस्कार घेवन तशेंच आमी चलता आमचें जिवीत आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां पळया आमच्या जिविताची अवधी आतां मोठी केला कितली खंय 70 वर्सां 70 म्हळ्यार कितली 70 वर्सां बोड भलायकी आसल्यार 80 पळया बोड भलायकी आसा जाल्यार 80 वर्सां ताच्या की चड म्हणल्यार कितें बोनस पॉयंट न्ही पळया मोगाचें न्हू देवान अवधी मोटवी केला पळया देवान आनी 200 वर्सां म्हणून दवरलेले पातकांतच कितें जावन आसलें देवाक कळीत आसा आनी वर्सां सोडली जाल्यार बरेंपण दिसून येता आसलें आनी पातकां कर खोटेपण जाता देखून अवधी कितले अवधी देखून म्हणटा न्ही आजकाल मरण पावल्ली बागी तांकां पथकां करूंक आसा ती पथकां करनात मोगाचें न्हू देखूनच आमच्या जिविताची अवधी मोटवी जावन आसा मोगाचें न्हू ह्या मोठ्या अवधयेंत जायते पटी आमी बरी जिणी जियोंक आमी सुकल्या देवाची वळख नासतना देवाची भिरांत नासतना देवाक वळखा नासतना आमची वर्सां इतली वर्सां पळया आतां चिंत्या कितली वर्सां 70 न्ही बाळ भलायकी आसल्यार 80 वर्सां कोणाक कळीत ना आतां 100 पेजीचो बूक 30 पेजीचो बूक दांपोवंक पुरो 30 पेज आयले म्हणटा मुखार ना बंद आनी मुखला म्हाका कळीत ना म्हजी कितले पेजीर बूक धामता म्हूण 100 पेज धरया 100 पेजीचो बूक एक एकलो 30 40 50 खंयच्या पेजीर तो धामता म्हण आमकां कळीत ना मोगाचें न्हू इतलीं वर्सां आमी जियेल्या देवाक वळख नासतना देव आमकां बक्षिता आनी मुखली पळय आमी कितलीं वर्सां जियेल्या म्हूण तें गरजेचें न्हय मोगाचें न्हू आमी कशें जियेल्या म्हणून तें गरजेचें जावन आसता स्तेपान पळया जेसू पळया कितलीं वर्सां जियेल्या संवसारांत 30 आनी 33 वर्सां मोगाचें न्हू स्तेफान पळया काले मोठ्या जिन्येंत कितले व्हडले देवा जेजून आमकां कितें करून दिलें न्ही सगळ्या संवसाराक सुटका न्ही लाभयले गिना पळया मोगाचें न्हू देखून देव 4 दीस आमकां संवसाराचे 4 दीस न्ही 4 दिसांचो संवसार ते कांतार आसा न्ही 4 दिसांचो संवसार न्ही संवसारान 4 दीस आसचे त्या 4 दिसांनी आमी कितें करूंक आसा देवाक मानव आता तें हांवें आनी तुवें आमी करूंक आसा देवान आमकां रसलांत त्या पासून मोगाचें न्हू देखून आमी यात्रेक आमी हांगा कितलेंय पुंजोवन दवरल्यार कितलेंय आस्तबदीक दवरल्यार कितलेंय बरें भलें कितेंय आसल्यार आमी कितें करूंक आसा सगळें सोडून वचूंक आसा तूं पाटी येताना एकलोच आयिल्लोय पाटी येताना तें तुका काणगून वचूंक जाय कितलें तुजे कडेन दुडू आसूं दी भांगर आसूं दी काय कितें तुवें करून दवरला व्हडलो बंगलो करून दवरलाय म्हूण चिंत्या तें काणगून येताय तूं हांव काणगून वता येताना एकलोच आयिल्लो पाटी येताना एकल्याकच वचूंक म्हाका सांगता कोणाकी घेवन म्हज्या बायलेकी घेवन वचूंक ना म्हज्या भुरग्यांकी घेवन वचूंक कोणाकी कांय घेवन वचूंक ना देखून जेजून सांगलें न्ही तुमची दिरवी खंय पुंजयचे खंय सर्गार आमी पुंजयचे म्हणटा देखून जेजून तेंच म्हणलें देखून फाल्यांची खंत तुमकां नाका जायत्या जाणांक आज फाल्यांची खंत तितलेय न्ही आनी फाल्यांची न्ही जायत्या जाणांक आमच्या भुरग्यांक पळयचे भुरग्यांचे काजार पळयचे भुरग्यांचे लास्ट काजार जाल्यार वॉल पळय सगळें ती खंत भुरग्यांचो फुडार परी जाय आमची भुरगीं कितें जातलीं म्हूण ना इल्ली इरुदू सुम्माने हल्ली इरुदू नम्मा मने मोगाचें न्हू देखूनच आमी यात्रा जावनूच आसा आमची आतां दोन वचूनच आसा देखूनच दोणी भितर आमी उदक रिगोवंक
सोडूंक नजो मोगोचनो ती दोन बुडोंक हांवें आनी तुवें सोडनजो बुडल्यार आमी गेल्या मोगोचनो यात्रेक पळयणारी परकी विदेशी जावन आसा देखून आमी खंयची नागरीक संवसारीची गे सर्गींची नागरीक थंय तावन येवच्या जेजू क्रिस्ताची वाट पळोवन आसा म्हणटा सांग पावलो मोगाचें देखून जें कितें आमचें तें आसा कितें करून दवरिचें तें दवरिचें म्हळ्यार ती आशा आमी आनी तुवें सोडी जें मोगो देव दिसपट तो ग्रास आमकां दिताच मोगाचें पाल्यांची आमकां खंत करूंक ना म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें देखून आमचें गमन खंय आसचें संवसारी वस्तूंक न्हय म्हणटा न्ही सांग पावलो कोलोसे घरांकी बरोवन म्हणटा मोगाचें देखूनच पळय आतां पाटी तें परत वास आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां बोळबोलेकी आसल्यार आयशी पूण चड करून सगळीं हारतात कश्ट आनी दूख पळया चड करून कितें हाडटात खंय कश्ट आनी दूख म्हणटा जायते पटे आमी पुरपुचे कित्याक इतले कश्ट कित्याक म्हाका वाचून उरला कित्याक चड करून हाडटात आमकां कश्ट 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 म्हणून जायते जाणां पुरपुरतात मोगाचें पूण जायते जाणां देवाचें उतार आसल्यांक कळीत ना पूण हे कश्टाच्या की वर्तें देवान आमकां कितें तयार करून दवरलां ती महिमेचेर आमी दिश्ट घाल्यार हे आमकां कांयच न्हय म्हूण आमकां भोगता घेना आमकां भोगता मोगाचें देवाच्या उतरांचेर आमी एक नदर घाल्यार तें साकून पळयल्यार आमकां तें भोगता मोगाचें देखूनच जायते कश्ट आनी दूख बेगीनच ती सरतात आनी आमी नांच जाता आमी आनी नांच जाता मोगाचें देखूनच पळया जोबी तेंच सांगता न्ही देवाच्या मनशा उदेशी आमी अशें सांगितलें जोब आनी तें आसा बरोवन काडूंक ना तें जोबी तेंच सांगता क्रिस्त उदेशी जल्मल्लो मनीस थोड्याच दिसांचो खंय न्ही तो फुला बरी फुलता आनी तो भावता म्हणटा आनी सावळे भाशेन तो वेगी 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 धांवता म्हणटा आमी खंयच्यान धांवडदे सांग पावलो म्हणटा न्ही म्हजें झूज हांव झुजलां म्हजी धांव हांव धांवलां म्हणटा मोगाचें नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा मोगाचें आज आमी झुजोंक ह्या संवसारांत आमच्या भावार्थान आमी झुजोंक आसा संवसाराचेर जैत उरचें म्हळ्यार कितें देवाचें उतर सांगता न्ही आमचो भावार्थ म्हणटा आनी भावार्थाची धांव हांवें आनी तुवें धांवोंक आसा मोगाचें जालें गे 11वी वळ तुज्या रागाची पदवी कोणाक कळीत आसा पळया तुज्या रागाची पदवी कोणाक कळीत आसा तुज्या क्रोधाची भिरांत कोण जाणा पळया तुज्या क्रोधाची भिरांत कोण जाणा कळीत आसा की देवाच्या क्रोधाची भिरांत रागाची भिरांत आमकां पळया मोगाचें देव ते समजून घेवंक आमकां जायना कितले एक आमकां भयंकर दिसता गी ना आमकां भिरांत दिसता गी ना देवाच्या पवित्र पुस्तकांत मोगाचें हे आमी समान नियाळ केल्या देवाच्या क्रोधा विशयांत देवाच्या रागा विशयांत आमी आयकत आसतना आमकां भिरांत उठता गी ना भिरांत उठता मोगाचें देवाच्या कित्याक देवाचो राग आमी आयकलां देवाचो राग एक खीण बोर खंय आनी पूण देवाची दया सगळी जीन बोर म्हणटा तस परी देवाचो क्रोध आत्तां आमी आयकलें तो ग्राशिता तो क्रूर म्हणटा देवाचें उतार न्ही तो ग्राशिता तो जळटा म्हणटा देवाचो क्रोध मोगाचें पळया हे सगळें केदाळा घडटा देवाचो क्रोध आमी देवाचें उतार पाळी नातलेल्या वेळार मुस्तून सळिल्ल्या वेळार मात्र मोगाचें हो देवाचो क्रोध देव दाखयता पळया आतां जेजू कितें सांगता देवाच्या क्रोधा विशयांत पळया कोण देवाच्या क्रोधाक बली जातात गे पळया जेजू सांगता कोण देवाच्या क्रोधाक बली जातात जॉन चॅप्टर 3 वर्स 36 जो हांव शुभ वर्तमान अध्याय 3 ओळ 30 आनी 31 जो कोण पुताक सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक खाल जायना तो सासनीक जिवीत देखचो ना पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा पळया मोगाचें हे उतार आमी स्विकार करूंक आसा काळजांत आमी रोंबोंक आसा मोगाचें पळया जो कोण पुताक सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक खाल जायना ताका सासनीक जिवीत मेळचें ना म्हणटा कित्याक देखचो ना म्हणटा पूण तो आपणाचेरच देवाचो क्रोध मानून हाडटा म्हणटा पळोवचें देखून पुताक आमी हर एकल्यानी काल जावचें म्हळ्यार कित्याक काल जावचें म्हळ्यार कशें काल जावचें म्हळ्यार त्या पुताक आमी सत मानचें जेजूस क्रिस्त न्ही जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार तुका कितें मेळटा तुका थार सोडवण मेळटा न्ही काळजांत थावन तुवें उसारलें तुका सोडवण मेळटा जेजूचेर भरवसो दवरचो जेजूचेर पात्तीनी दवरची जेजूक आमी स्विकार करचें मोगाचें काल जावचें म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार दुसरी वाट ना जेजू शिवाय दुसरी वाट आमकां कोणायक जेजूच्या पुताक देवाच्या पुताक तूं खाल जायनासतना दुसऱ्या कोणायक तूं खाल जाताय जाल्यार खंडीत कितें आमी वाचलें देवाचो क्रोध
आमचेर तो देंवन येता. कित्याक म्हळ्यार सगळें मेळचें जेजू शिवाय आमकां दुसरें कांयच मेळना. तारण जिवीत सुटका आमकां मेळ्ळा जाल्यार कोणा मुखांतर? देवाच्या पुता मुखांतर मात. देवाच्या पुताक हांवें आनी तुवें काल जाल्ल्या वरवीं मात्र एकच ती वाट. दुसऱ्या खंयची वाट ना. दुसऱ्या खंयच्या वाटेन शॉर्टकट येता म्हळ्यार दुसरी वाट आमकां ना. ताका विधेय जावंक आसा. ताका तुवें काल जावंक आसा मोगाचेनो. केदाळ आमी जेजूचे शिश्य जाता. ताच्या उतरांक आमी काल जाल्ल्या वरवीं मोगाचेनो. आनी ताच्या उतराक केन्ना हांव आनी तूं काल जाता हें सत आमकां जाणा जाता की ना? हें सत आमकां कळीत जाता. आनी सत जाणा जाल्यार आमकां कितें मेळटा? सुटका मेळटा. ताका सत म्हणल्यार मात सुटका मोगाचेनो. ताका काल जाल्यार सगळें ह्या पवित्र पुस्तकांत आसा. तोच हिरो तो जावन आसा. देखून सगळें जेजूक कोण काल जायना ताचो क्रोध देवाचो देंवून येता म्हणटा. पळया तितलेंच न्ही, सांत पावलो कितें सांगता पळय हेब्रेवांक बरोवन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 10 ओळ 20 आनी 9 आमी काडया. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 29. तशें जाल्यार देवाच्या पुताक खोटयलेल्याक आपणाक पवित्र केल्ले सोल्ल्याचे रगत कोयरा पास्ट म्हूण काडलेल्याक आनी कुरपे देण्याच्या आत्म्याक अकमान केल्ल्याक कितली भोव कठीण शिक्षा मेळची ना. पळया मोगाचेनो हांगा सांत पावलो आमकां सत्राय दिता. देवाच्या पुताक कोटयलेल्याक म्हळ्यार क्रिस्ताक पांयां तळा घालून कोण मुस्तिता पळय तांकां आपणाक पवित्र केल्ल्या सोल्ल्याचें रगत कोयरा फास्ट म्हूण कोण काडटेल्यांक तांकां आनी कुरपे देण्याच्या आत्म्याक अकमान केल्ल्या केदी वो कठीण शिक्षा मेळची नागी. पळया सवाल क्वेश्चन मार्क तें. कित्याक म्हळ्यार पळय हांगा सांत पावलो कितें सांगता, खंयच्या विशयांत उलयता. पळया तो कितें उलयता पळया तो पातका विशयांत उलयता मोगाचेनो. आमी 26 काडया तातूंच 26 वळ 20 आनी 26 वळ वाचया. सताचो उजवाड म्हण आसा न्ही थंय तावन. सताचो उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांती आमी जाय जाय म्हूण पातक करीत वचूं जाल्यार पातका खातीर भेटूंक अनेक बलिदान आमकां ना. पळया मोगाचेनो सताचो उजवाड आमकां मेळ्ळा की ना? सताचो उजवाड मेळ्ळ्या उपरांत आमी जाय जाय म्हूण पातक करीत जाल्यार आमकां आनीक देवाची शेळी आमकां पातका खातीर ना मोगाचेनो. पळया आमी कितें करता? क्रिस्ताक परत परत घालून आमी मस्तीत हांव मोगाचेनो. देवाचे उतार सांगता सताच्या उजवाडांत आमी आसा मोगाचेनो. पळया तितलेंच न्ही, बदलाक आमकां कितें राखोवन आसा की मुखली वळवास बदलाक कठीण झडतेची आनी देवा विरोध रावतल्यांक ग्रासितल्या उज्ज्याची भिरांत मात्र आमकां तयार आसा. पळया कठीण झडतेची आनी देवा उजीर रावतेल्यांक ग्रासितल्या उज्याची भिरांत आमकां राखोवन आसा म्हणटा मोगाचेनो. पळया केन्ना आमी जाय जाय म्हूण पातक करता तर म्हूण आमी परतून आमच्या क्रिस्ताक आमी पांयां घालून आमी मस्तिता मोगाचेनो. परतून आमी ताका आमी कुर्सायता मोगाचेनो. वडोली भावान सांगलें न्ही कितलें दूख भोगता देव आमच्या लागीं उलयता मोगाचेनो. आज आमी म्हाका दन हर एकल्यांक मोगाचेनो आमी परत आमी अशें करता तर आनी परत आमच्या खातीर क्रिस्त बिलकुल मरणा. देखून दुसरें आमकां कांय नाका. देखून न्ही जर तर एक सताचो उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांत मोगाचेनो हांवें आनी तुवें त्याच उजवाडांत भद्र रावूंक आसा. त्याच उजवाडांत हांवें आनी तुवें थीर रावूंक आसा मोगाचेनो. देवाचें उतार सांगता जो कोण आपूण गट उबो आसा म्हूण तो पातयेता तो आपूण पडना अशें सत्राय खाणगे म्हणटा. सत्राय घेवंक आमकां देवाचें उतार उलो दिता मोगाचेनो. देखून त्याच उजवाडान जर तर हांव आनी तूं रावता तर त्याच उजवाडान मोगाचेनो हांव आनी तूं जियेता तर मोगाचेनो खंडीत देवाच्या क्रोधांतले आमी बचाव जातले की ना? खंडीत आमी बचाव जातले मोगाचेनो. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां आपल्या क्रोधाक म्हूण विंसलां गे. देवान आमकां क्रोधाक म्हूण विंसलां गे. पळया ना मोगाचेनो. पळया देवाचें कितें उतार कितें सांगता. तेसलोनिकांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ 9. तेसलोनिकांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 5 ओळ 9. देवान आमकां आपल्या क्रोधाक म्हूण निर्मूंक ना. पळया देवान आमकां बिलकुल आपल्या क्रोधाक म्हूण आमकां निर्मूंकच ना. बगर सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी सोडवण सोडूंक म्हूण आमकां निर्मिल्ल्यात. पळया सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमकां सोडवण जोडूंक ताणें आमकां निर्मिल्यांत मोगाचेनो. त्या देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता मार्फत ताणें आमकां नितीवंत कर्ण मोगाचेनो. ताच्या क्रोधांतले ताणें आमकां भायर आमकां काडला मोगाचेनो. देवाचे दुस्मान जावन आसलेल्या आमी आज त्याच सोम्या जेजू क्रिस्तान देवा मुखार उबे रावचे योग्य जावंक आमकां आज आमकां हें भाग मेळ्ळा. नाल्यार आमी ना फावो आमी योग्य न्ही त्या देवा पवित्र
पवित्र देवा मुखार हांव आनी तूं रावूंक आमी योग्य न्हय मोगाचे न्हू. ताच्या पुतान आज आमकां हें कितें केलां, आमच्या ताच्या पत्काचें बलिदान करून देवा मुखार आमकां राजी केलां मोगाचे न्हू. आनी आमकां देवा मुखार हाडून आतां आमकां रावयलां मोगाचे न्हू. देखून देवान आमकां आपल्या क्रोधाक पूण देवान आमकां निर्मूंक ना म्हणटा देवाचें उतार मोगाचे न्हू. तर आतां आमी पळया, ओडोल आमी वाचलें, सुरवेर आतां आमी वाचया फारीकपणा विशयांत आमी कितें आमी वाचलें, फारीकपण तुमी घेवचें न्हय. परत आमी वाचया एब्रेवांक बरयल्ल्या रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12:19. म्हज्या मोगाचे न्हू, तुमी बिलकूल फारीकपण घेवचें न्हय. ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा. हांवच ते पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर. तर हांवच तें पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर मोगाचे न्हू. जर तर आतां आमी पळया हांगा आमच्या मदें कोणायक एक दुस्मान आसा जाल्यार, दुस्मान म्हाका दोस्ता, दुस्मानाचे म्हाका उपाद्र सोसूंक जायना, दुस्पार म्हाका भोव कश्टन तो आसा म्हणून हांव ताका सोडचो ना. हांव ताका वायट, म्हाका तो वायट करनासा, म्हाका तो अन्याय करनासा. देखून हांव ताचें वायट खंडीत हांव ताका पाटी फारीक करतलो, खरी करतलो. अशें बगणा काणून आमी बसता जाल्यार आज म्हज्या दुस्मानाक हांव म्हणटा जाल्यार म्हज्या वायटाचें फारीकपण हांव ताका पाटीन दितलोच म्हूण अशें म्हणटाय जाल्यार देवाचें उतार तुका सांगता अशें म्हणा नाका म्हणटा. अशें तुवें म्हणा नाका म्हणटा. बदलाक तुवें कितें करी जाय खंय पळया. म्हणयो अध्याय 20:22 आमी काडया. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20:22 म्हणयो अध्याय 20:22. हांव वायटाचें फारीकपण दितलो अशें म्हणा नाका. वळ्या मोगाचे न्हू, आमच्या तोंडांतल्यान देवाक वळखल्ल्या भुरग्यांतल्यान भायलें सोडया. देवाक वळखल्लीं भुरगीं, देवाच्या भुरग्यांत हांव न्हू अशें येवन जो देव ते म्हणटा हांव फारीकपण घेतलो म्हूण अशें म्हणा नाका. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आनी तो तुका सांबाळतलो. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आनी तो तुका सांबाळतलो मोगाचे. तुवें कांय करीचें म्हणना, तुवें कितें करचें म्हणना, कांय टेन्शन काण घेवचें म्हणना, तुवें कांय व्हड काम करीचें म्हणना, ताच्या खातीर कसलें प्लॅन करीचें म्हणना. कित्याक म्हळ्यार तूं जर तर ताच्या खातीर तूं पोंड कोडटाय, ताच्या खातीर तूं प्लॅन करताय, त्या पोंडांत कोण पडटा. कित्याक देवाचें काम देवान करी जाय आसलें. तर कोणें केलें, कोणें तुवेंच कोणलें. आतां पडलो कोण पोंडांत, तोच पडटा. देवाचें काम तूं केलें आमी आमच्या पोंडांत आमी खंडीत पडटा. तें देवाक सोडया न्ही. तें आमी फारीकपण घेवचें आमी देवाक सोडया. तुवें अशें म्हणचेंय नाका, आमच्या तोंडांतल्यान तें येवंकूच नजो म्हणटा अशें म्हणा नाका. फकत देवाचेर विश्वास दवर आनी हांव तुका सांबाळटलो. देखून आमी निश्चय करीचे मोगाचे न्हू. जर तर ओडोले फस्ट सांगलें असलीं बगणां आमी काणी घेवन आमी बसल्या जाल्यार तक्षणा ही चिंताप तुवें मती काडीचे. हांव देवाचेर विश्वास दवरता, देव सगळें पळयता, देवाचें काम देवूच करून दी. नाजाल्यार म्हजे आशिर्वाद हांव वगडयतलो. आज कुटुंबांत कित्याक म्हज्या आशिर्वाद ना, बेसावना, हांव आनीक म्हजो दुस्मान मेळना म्हूण फारीकपणाची बगणां काणून भोंवूनच आसा. केदाळा ताका नाश करचें, केदाळा ताका लगाड काडचें, केदाळा ताच्या फाटी फारीक करचें म्हूण असलीं बगणां काणून मागण्याक येतात, खंय येता असलीं बगणां दिसलीं चिंता म्हजे ते आसा. देखून म्हजे देव आशिर्वादाच पडना मोगाचें. असलें चिंता काणून आमी गांव भोंवता, मागण्याक येता, स्तुती करता, आराधना करता. तर आमकां देवाचें मागणें, देव आमचें मागणें आयकतलो गे. आमचें मागणें वयर पावचें ना. मागणें अर्देरस स्टॉप. देवाचें वयर मागणें पावल्यार मान्य प्रतिफळ आमकां देव नेवस. आमी केल्लें मागणें वडोल बाबान सांगलें न्ही, आमी केल्लें मागणें मोगाचें न्हू आमकां मानवासी. हांवें मागणें केल्लें, काळजांत मागणें केल्लें, म्हज्या मागणें म्हज्या जेजून मानवालें. आयचो सगळो दीस देवाचें उतार हांवें बसून आयकलें. म्हजें मन हांवें खंयी व्हरूं ना, म्हजें गमन हांवें खंयी व्हरूं ना. सगळीं उतरां देवाचें उतार आयकलें. जायतीं सतां म्हाका कळ्ळी जालीं. आमी भायर गेल्या उपरांत आमकां तें बोगाचें मोगाचें आमकां कितें जायचें, तें एक अनुभव जायचें. नाजाल्यार आमी खाली बसून उठोन बांकून उणकून गेल्यार कांय जावचें ना मोगाचें न्हू. देखून देवाचें उतार आमी कितें करूंक आसा, चीत दिवन तें आयकूंक आसा. देखूनच परत दिस वळू हांव वायटाचें फारीकपण दितलो अशें म्हणा नाका. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर आनी तो तुका सांबाळतलो. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरल्यार पुरो, आमच्या सोम्याचेर विश्वास दवरल्यार पुरो. दुसऱ्या कोणाचेर विश्वास दवरची गरज ना. दुसरे कोणी तुका सांबाळूंक येना, कोणी तुका विश्वासघात करचेच आसचे सडावत न्ही, कोणी तुका सांबाळूंक येनात. म्हाका पळया आमकां इतलें वायट भोगता. थोडे फावटी आमकां दुस्मानांत जायते कश्ट आमकां भोगतात, कितले उपाद्र, कितले कश्ट सोसूंक जायना. थोडे फावटी आमकां भोगता कित्याक आमी जियोवचें गे म्हूण. जिवीतच नाका, देदेस्पोर जावन, कंगाल जावन, निराशी जावन कित्याक आमी जियोवचें, हांव जियोवन कितें फायदो म्हूण आमकां जायते फावटी आमकां भोगता जावंक पुरो मोगाचें. पूण आमकां कळीत ना
ताच्या उपरांत देवान आमकां कितें तयार करून दवरलां कितें राखून आसा म्हण आमकां कळीत ना मोगाचें न्हू. आतां धाकल्याक सांगचें जाल्यार जुजे विशयांत आमी आयकलां लागीं ना. जुजे विशयांत आमी आयकलां न्ही जाकोबाचो पूत जुजे न्ही 12 जाणां जुजेक पूत आसले मोगाचें न्हू. आनी 12 जाणांत बापायक कोण मोगासो आसलो. जुजे भोव मोगासो आसलो. ताचो मस्त ताका मोग करतलो. कितें आसल्यार बापाय ताकाच चडावत ताचेर चड गमन दितलो. कित्याक म्हळ्यार तो उतार प्रायर जल्माल्लो आनी ताका एक बरो एक दोगलो बापायन ताका शिवयल्लो मोगाचें न्हू. कितलो मोग करतलो म्हळ्यार हो ताचो मोग पळोवन बापायन ताचो करचो मोग पळोवन तांकां द्वेश उपजलो मोगाचेर. कोणाक ताच्या उरल्या भावांक द्वेश उपजलो. खंय तावन उपजाता पळय फारीकपण खंय तावन पयिल्लें मोसोर द्वेश ह्याच संगतीन तावन मोसोर द्वेश राग ह्या संगती तावन फारीकपण भायर येता मोगाचें पळया. तांकां द्वेश ताणें सुरू केलें ताच्या भावाक खुद्द ताच्या भावाक मोगाचें ताणें द्वेश करूंक सुरू केलें. ताचो मोसोर करूंक ताणें सुरू केलें ताणें सुरू केलें जाल्यार जुजेक ताच्या भावाचेर कसलोसो द्वेश कसलोसो मोसोर नातलो. बापाय ताका सांगता आळे पुता ते शेकेमाक गेल्यात बोकरे सोरोंक गेला. जुजय बोकरे सोरयतलो. ताच्या पुताक सांगता तांची इल्ली तनकी कर. पळया तितलो द्वेश करता जाल्यार बापाय आपल्या पुताक सांगता तांचे इल्ली तनकी कर न्ही कितें करतात तांचे विशयांत इल्ली खबर काडन तूं पाटी ये म्हणटा. जुजय येता गे ना कितलो खालतो जाता मोगाच्यान ते द्वेश करतात म्हणून हांव वचना न्ही. जायते पटी म्हणचे आसा हांव वसा हांवें कायल्या वचचें तो तसो वो तसो म्हण आमी कितें करता आमचें रिएक्शन आमी दाखयता न्ही. तो तसो ताका कायल्याक आमी हेल्प करीचे ताका कायल्याक आमी जेवण दिवंक करीचे ताका कायल्याक न्ही कितलें आमचें थंय द्वेश आसलें आमचें थंय येवनूच आमी म्हणचें देखूनच तो गेलो आनी तो शेकेमांत तो येता आसतना जुजे तांकां सोदून कसोय तांकां ताचे भाऊ तांकां मेळ्ळे. पयस तावन पळयतात आनी पयस तावन पळयतात तांकां कळटा बापायन दिल्लो दोगलो पळोवन तांकां वळख धरले. बरो दोगलो बापायन दिल्लो आनी वळख धरल्या कुडले ते कितें करतात तक्षण एक मतलब कितें करतात एक मांडणी करतात न्ही एक प्लॅन करतात. आतां कितें करी जाय पळय भितर मोसोर भरला भितर द्वेश भरला. देखूनच हांगा आतां कितें करतात ते ताका कसोय म्हण करनाता लागाड काडी जे जीव काडी जे म्हण चिंतात. पळया फारीकपण म्हणटा द्वेश म्हणटाना लागाड काडून की पाटी मुखार सरानांत रोज जीवशी मारूंक की तयार आसा. तो म्हणटा जिवीशी मारूंक आतां कशें म्हण ताका जिवीशी मारी जे म्हणटा. जिवीशी मारी जे म्हणटा आनी एकलो भाऊ म्हणटा नाका जिवीशी मारचें नाका कित्याक म्हळ्यार ताचो जीव आमी काडचो नाका. ताका आमी एका बांयंत घालया म्हणटा न्ही आनी कितें करतात ताका एका बांयंत घालतात. आनी कितें आतां बापायक सांगिचें न्ही बापायक आतां कितें एक जाप ओरिजन येता आसतना बापाय विचारल्यार कितें म्हणी आतां कळत न्ही पूत खंय गेलो म्हजो म्हण तुमकां सोदूंक गेल्लो तो खंय पूत खंय म्हण विचारतना बापायक आतां विचारल्यार तांकां जाप दिवचे. देखून ते कितें करतात एक बोकडो मारतात. एक बोकड्याच्या रगात ताच्या बरें करून ताच्या दगल्याक बापायन दिल्लो दोगलो आसा पळय ताच्या दगल्याक बरें करून तो पुसून तो दोगलो व्हरून बापायक दितात. आनी कितें म्हणटात एका मनजातीन पळय वो दोगलो तुजो तो पुताचो वय गी पळय गी म्हणून बापाय बरो करून परकिता. वय वो म्हज्या पुताचोच दोगलो म्हणून बरें करून कितें करता बापायक कळटा बापायक दूख बगता वय. पूण पळय आमकां तें वाचल्यार मस्त व्हडली आसा स्टोरी आमकां तें कळटा मोगाचें उपरांत ते कितें करतात 20 नाणयांक ताका इस्माईल तांक विकतात आनी इजिप्ताक तो वेता. आनी पोतिफार कितें करता पोतिफार आपल्या कारभारा लागीं तो न्ही राय कोण जावन आसलो कारभार पोतिफार न्ही ताच्या घरांत ताका कामाक दवरतात मोगाचें पळया. आनी थंयसर ताका कितें घडटा कितें तो जावन आसलो थंय तो ताची बदलावण जाता की ना सगळी ताची बदलावण थंय जाता मोगाचें कितें कसो तो जावन आसलो म्हळ्यार निमाणें तो खंयच्या हंताक तो पावता वचून इजिप्ताचो राय जावन पावता मोगाचें. पूण पळया ताच्या भावांक ही खबर मेळटा हो इजिप्ताचो राय जालो गी. आतां पळया ताचे भाव वचून ताच्या लागीं बोगसाणें मागतात आनी त्या दाळा बोगसाणें मागता आसतना जुजे कितें करता हांव ताका बोगशिना हांव तांकां बुद्ध शिकयता म्हणटा गी ना. पळय आमी तें वाचून काडया उत्पत्ती अध्याय 50 वळू 15 to 21 मिसर आमी वाचया. उत्पत्ती अध्याय 50 वळू 15 तावन 20 आनी 1 पर्यंत. आपलो बापाय मेलो ते पळोवन जुजेचे भाव म्हणाले आमी जुजेक केल्ल्या वायटा खातीर तो आमकां आनिकी द्वेशी जाल्यार आनी फारीकपण घेवंक पडय जाल्यार आमी कितें करचें. देखून ताणें जुजेक एक संदेश धाडलो आमचो बापाय मरच्या आदी तुजे लागीं विनंती करूंक ताणें आमकां सांगून म्हणलें तुज्या भावांनी तुका निश्चरायेन चलोवन केल्लो अपराध आनी तांचे पातकां
तांचे पाताक बोगसी तांच्या पाताक बोक्षी देखून आता तुझ्या बापायच्या सेवकांनी केल्लो अपराध तांकां बोगशी जुजेक हो संदेश मेळतस तो रडलो. पळया मोगाचे न्हू निसायकी मोग करतलो ताचे ते काळजांत मोग आसा जाल्यार ही बोगणां आयकल्ल्या वेळार ताचे ते कितें येता काळजांत हांव कितें येता दुखां भायर येता दुखता मोगाचे न्हू. जर तर ताचे ते द्वेश आसलो जाल्यार जर ताचे ते तो राग आसलो जाल्यार असली बोगणां ताका येते की येवं दी आतां येतात न्ही आतां येवं दी तांकां कितें बोध शिकयता म्हणून म्हाका तांणी कितें सकड केलां भांयत घालां म्हाका कितें सकड तांणी कश्ट म्हाका कितले कश्ट येयला तांणी हांव आतां सोडना येवं दी म्हणून असली बोगणां आयली की ना मोगाचे न्हू कित्याक झुजे तांचो मोग करतालो आनी म्हाका बोक्षी आनी तो मेळटच रडलो. उपरांत ताजे भाव ताजे मुखार येवन सरपटले. पळय ताचे भाऊ ताचे मुखार येवन सरपडले आनी म्हणाले तुजे गुलाम जावन आमी हांगा आसाव. पळया तुजे गुलाम जावन आमी हांगा आसाव. पूण जुजेन तांकां म्हणलें भियेनाकात देवाचो जागो घेवंक हांव सकना. पळया देवाचो जागो घेवंक हांव सकना. तुमी म्हाका वायट करूंक चिंतले पूण देवान ते बऱ्याक पडयशे केले. पळया वडोले हांवें संत सांगलें देवान ताका जुजेच्या भावांनी जुजे कितें करूंक चिंतलें वायट करूंक तांणी चिंतलें पूण देवान कितें केलें देवान बऱ्याक केलें मोगाचें न्हू. जुजे कोणाचेर विश्वास दवरलो जुजेन पळया देखून वडोले हांवें सांगलें कोणाचे खाली सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर देवान करचें सगळें बऱ्याकच तो करता. देव बरो आनी ताची सगळीं कामां बरीं आनी ताणें करचें बऱ्याकच तो करता. जे आतां करता ते घडाशे करचे खातीर म्हणजे साबार लोकांचो जीव वाचोवचे खातीर ताणें अशें केलें. पळया साबार लोकांचो जीव वाचोवच्या खातीर देवाक एक उद्देश आसलो मोगाचें न्हू. खंय तावन खंय देवान जुजे काडलो एक देवाचो उद्देश देखून हर एका वस्तूक एक उद्देश आसा म्हणटा न्ही. देवाचे उतार सांगता नश्ट्याक क्यास्तीच्या दिसा पासून तो विंचला देवाचे उतार सांगता. पळय एक प्लॅन आसा मोगाचें न्हू. आमी चिंता तो तसो वसो म्हूण कित्याक आमी देवाच्या मोगांत जावं दी देवाच्या काकुळतीन जावं दी या आमी देवा थंय दृढ रावता थीर रावता भद्र रावता देवाच्या वाट्यान आमी चलता तर मोगाचें कश्ट आयिल्ल्या वेळार कितले अनवर विघ्न आयिल्ल्या वेळार जर तर आमी थीर रावता तर आमी चिंतूंक जाय एक उद्देश आसा देवाचो. आमी पुरपुरचे न्ही कश्ट येताना न्ही जुजे पुरपुरलो की ना मोगाचें न्हू. मुखार देखून तुमी कांय भियेनाकात हांव तुमकां आनी तुमच्या भुरग्या बाळांक सांबाळटलो. पळया कितलें बरें उतरां न्ही. इतलें द्वेश केल्लें इतलें तांकां पळया कोणी जालें जाल्यार कितें करता आसलें पळया असलें भोगणां आमच्या देवाच्या भुरग्यांक ते आमच्या देवाचो आमचो दुस्मान आमच्या मुखार मेळ्ळ्या वेळार मोगाचें न्हू तो कितेंय चुकून पडलो म्हूण चिंत्या कितेंय वायट जालें म्हूण चिंत्या या ताच्या दुस्मानाक कितेंय जालें म्हूण चिंत्या आमचो शेजारी जावं दी कोणी तो जावं दी जायते पटीन तो दुस्मान कितेंय ताका वायट घडलें म्हणटा आसतना आमी आसचें न्ही. आमी ताळयो पेटच्यो न्हय मोगाचें न्हू. आमी ताळयो पेटच्यो न्हय बरें जालें तो पडलो म्हूण ना. आमी कितें करूंक आसा आमकां दगदी जाल्या पासून मागा आमी देवाक अर्गां दिवंक आसा देवाचे आशिर्वाद ताचेर मागोवंक आसा. देखून ताच्या मा उलट करचें आमी न्हय मोगाचें न्हू. देखूनच वायटाचें फारीकपण देखून तुमी कांय भियेनाकात हांव तुमकां आनी तुमच्या भुरग्या बाळांक सांबाळटलो. पळया हांव तुमकां आनी तुमच्या भुरग्या बाळांक सांबाळटलो मोगाचें न्हू. सगळी जतन कोणें घेतली जुजेन घेतले मोगाचें न्हू. देखून ताचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो केदींच सांडिना मोगाचें न्हू. कोण देवाचेर विश्वास दवरता सोम्याचेर विश्वास दवरता बिलकूल देव सांडिना. विश्वास दवरतल्यांक तो निराशी जावंक दिना. विश्वास दवरतल्यांक तो केदींच बिलकुल सांडिना मोगाचें न्हू. देखूनच विश्वास दवरूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देव जुजे सांगता कोण आसलो पळय आमी वाचया उत्पत्ती 39 ओळ 2 आनी 3 काडया. उत्पत्ती अध्याय 30 आनी 9 ओळ 2 आनी 3 काडया. सर्वेस्पोर जुजे सव्या आसलेलो देखून सर गजालींनी तो नंदन जालो. सर गजालींनी कितें जालो तो नंदन जालो. आपल्या इजिप्तगार धनियाच्या घरात रावतलो. आपल्या इजिप्तगार धनियाच्या घरात रावतलो. सर्वेस्पोर जुजे सवे आसलो देखून पळया दोन पुटी हांगा सांगला सर्वेस्पोर जुजे सवे आसलो देखून ताणें हाती घेतलेले हरेक काम सुफळ जातले. ताणें कितें हाती घेतलें काम पळय तें सगळें सुफळ जातलें मोगाचें जेन्ना पळय तातूंत 20 आनी 1 ओळ वाच पळय तातूंत 20 आनी 1 21 पूण सर्वेस्पोर जुजे सवे आसलो. पळय हांगाय सांगता सर्वेस्पोर कोणा सवे आसलो जुजे सवे आसलो. आपली दयाळाय ताणें ताका दाखयली
आनी ताका बंदीपालाक मानू असो केलो. पळया सगळो सर्वेस्पोर देव ताच्या हांगा आसले वरी ताका अशें घडलें. तातूंत 20 आनी 3 ओळ वास 23 वास. सर्वेस्पोर जुजे सवे आसून ताचे सगळे काम सुफळ करतलो जाल्ल्यान बंदीपाल जुजेच्या ताब्यांत आसलेले खंयचेय गजाली विशयान चिंता करिनातलो. पळया सगळी कामां कोण सुफळ करतलो? सर्वेस्पोर देव ताच्या सांगता आसलो मोगाचनो. सर्वेस्पोर देव ताच्या सांगता आसलो देखून सर्वेस्पोराचेर जर तर आमी अखंड विश्वास दवरता जर आमच्या सोम्याचेर आमी विश्वास आमी दवरता जाल्यार मोगाचनो तो देव आमच्या सांगता आसचो ना गे. तोच जुजे सांगता आसलो देव, तोच अब्रामा सांगता, जाकोबा सांगता, इजाका सांगता आसलो तोच देव आज म्हजे सांगता, तुजे सांगता, आमच्या सांगता आसा ना गे. खंडीत आसा मोगाचनो, खंडीत आसा तो. कित्याक जर देव आमेन जर देव म्हज्या पक्षाक आसा म्हजे विरोध झुजतलो कोण आसा मोगाचनो? कोणा वरवीं साध्य? देव आमच्या सांगता आसतना झुजूंक पळय रोमाघरान बरोवन पावलो सांगता अध्याय 8 ओळ 30 आनी 1 आमी काडया. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या हुजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणीत? जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? जर देव आमच्या पक्षाक आसा, जर देव म्हज्या पक्षाक आसा, म्हजे विरोध रावतलो कोण आसा? पळया कोणी ना. देवाच्या की ओडलो, देवाच्या की व्हरतो कोणी ना मोगाचनो. देखून जर देव आमच्या पक्षाक आसा आमच्या विरोध झुजतलो कोण आसा? जोशवाने तेंच म्हणलें भिये नाका, दृढ रावू, तीर रावू. सर्वेस्पोर तुज्या आमी वाचया तें वाचून काडया. जोशवा चॅप्टर 1 वर्स 9 कितें सांगता पळया. जोशवाचें पुस्तक अध्याय 1 ओळ 9 आमी काडया. जोशवा चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवे आसतलो. पळया तूं खंय वच, तूं खंय गेल्यारी तुजे सवे तो आसतलो. देखून आज देवाचें उतार सांगता तूं आमच्या सांगता आसा. देखून हांवें आनी तुवें फारीक फोण घेवचें न्हय मोगाचनो. आमच्या कोणाच्या दुस्मानाच्या वायटाचे आमी फारीक फोण घेवचें न्हय. फारीक फोण हांव घेता म्हण अशें म्हणचें न्हय, अशें म्हणा नाका म्हणटा. तुवें कितें करी हांवें कितें करी देवाचें उतार सांगता तूं शांत राव म्हणटा. तूं कितें करी तूं शांत राव. आमकां शांत रावूंक आज देव संदेश दिता. देवाचें उतार आमकां कितें दिता? आज देव आमकां संदेश दिता न्ही. कितें करूंक? शांत रावूंक आमकां देव आमकां उलयता. कित्याक म्हळ्यार तुवें शांत रावल्यार पुरो, तुजें काम हांव करतलो, तुजे खातीर तुमच्या खातीर हांव झुजतलो म्हणटा देवाचें उतार. निर्गमन अध्याय 14 ओळ 14 आमी काडया. निर्गमन अध्याय 14 ओळ 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. पळया सर्वेस्पोर तुमच्या खातीर झुजतलो. आमी कितें करूंक? शांत रावल्यार पुरो मोगाचनो. तितलेंच आज देव आमकां उलो दिता ताच्या उतरां मुखार ताच्या भुरग्यांक. दुसरें आमी कांय टेन्शन आमी करी जाय म्हण ना, खंयचोय फोंड आमी कोडी जाय म्हण ताका ना मोगाचनो. पळया आतां मुयजे आमी पळयलां न्ही, मुयजे इस्रायलीत न्ही इजिप्तांत इस्रायल परसा न्ही खंय तावन धांवून येता दुस्माना तावन फाऱ्याव्या सरशीन तावन सुटोवन धांवून येता न्ही. येता की ना? धांवून येता मोगाचनो, धांवडून हाडटा आनी धांवडून हाडिल्ल्या वेळार पळया मोगाचनो ताका मुखार धांवोंक जायना. मुखार कितें आसा? दर्यो आसा. आतां फाटल्यान वचून कितें जाता की ताका? ना. कितें आसा? फाराव्याचें सैन आसा मोगाचनो. ताका आतां मुखार वचूंक न्ही, ताका पाटी वचूंक न्ही मोगाचनो. पूण देखून मुयजे कितें करता? मुयजे धैर्य दिता मोगाचनो. मुयजे कितें करता? धैर्य दिता. भिये नाका, थीर रावा म्हणटा. पळया सर्वेस्पोर तुमच्या खातीर झुजतलो म्हणटा. दुस्माना विरोध कोण झुजता पळया. तुमच्या खातीर झुजतलो म्हणटा मोगाचनो. देखून देव आमच्या खातीर आमी आतां वाचले तेन्ना वय निर्गमन 14:14 देव आमच्या खातीर झुजतलो म्हणटा. पळया मोगाचनो आतां निजायकी पळोवंक गेल्यार आमचें झुज कोणा विरोध? मनशा विरोध गे. कोणा विरोध आमचें झुज? पळया एफएस घरान बरोवन कितें सांगता पळया. एफएस घरान बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6 ओळ 12 आमी काडया. ओळ एफएस घरान बरयल्लें पत्र अध्याय 6 ओळ 12. आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्हय, अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्या आनी अधिपती विरोध, अंतकारी संवसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध. आमचे झुज कोणा विरोध? कोण तो? संवसाराचो अधिपती. कोण तो? देवसार सैतान फोटींचो बापूय तो जावन आसा मोगाचनो. देखून जेजून सांगलें न्ही ताका अंतराळांत तावन जगल्याने पडलेल्या बरी हांवें ताका धरणीक आपटिल्लो
हांवें ताका पळयलो देखून ताका भायर घाला मोगोचनो देखून ताका कितें केलां ताका भायर घाला देखूनच न्ही पेद्रू सांगता आमकां जागृत रावूंक सत्राय दिता मोगोचनो जागी जाया जागृत रावा गरोज घालतेल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भोंवता पेद्रू बरो जाण आसलो कित्याक ताचे भितरच तो कोणें सांगलें जेजून सांगलें की ना ताका मुजे सर पयसर सैताना म्हूण देखून ताका बरो अनुभव आसा मोगोचनो देखून आमकां सत्राय तो दिता आमकां कितें दिता आमकां सत्राय तो दिता पळय ताच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा हें पेद्रूच्या पुस्तकांत जागी जाया जागृत रावा गरोज घालतेल म्हजो वैरी देंवचार गरोज घालतेल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण तो सोदून भोवन आसा मोगोचनो कोणाक गिळचें म्हूण कळिना कोणाय रुपार तो येवंक पुरो खंयच्याय रुपार तो येवंक पुरो खंयच्याय दुस्मानाचो रुपार तो येवंक पुरो देखून आज देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता न्ही मोगोचनो देखूनच जायते पटी मोगोचनो पळया तर आतां जेजू आमकां कितें सांगता म्हूण पळया आतां आमी जेजू कितें सांगता फारीकपणा विशयांत जेजू फारीकपणा विशयांत शिकोवन दिता जेजू त्या शिकोवणेंत कितें सांगता पळया आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 38-39 आमी काडया माते वसो शुभ वर्तमान अध्याय 5 ओळ 30 आनी 8 आनी 30 आनी 9 दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां अशें सांगचें तुमी आयकलां जेजू खंयचें शिकोवन दिता एडिंग वाचपा जस्ट एडिंग फारीकपणा विशयान शिकोवन आतां ही शिकोवण खंयच्या विशयान जेजू दिता फारीकपणा विशयांत शिकोवण दोळ्यांक दोळो दांताक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां अशें सांगचें तुमी आयकलां म्हणटा न्ही पोरना सोल्ल्यांत न्ही कोणी एक पेल्याक भावाक एक घाई केल्यार न्ही कितें करी जे ताका ताचें हाड मोडी जाय ताका कितें करी जाय ताका मारी जाय ताका मार करी दुस्माना कितें सांगता न्ही देवाचें उतर आमी वाचया पळया कोणी एकलो आपल्या भावाक पेल्याक घाई करता ताचें हाड मोडटा या ताचे दांत जोडून घालता ताचें कितें करी जाय खंय देखून ताकाय ताणें तशेंच करी जाय खंय पळया देवाचें उतर कितें सांगता पळया लेविटिकस चॅप्टर 24 वर्स 19 to 20 आमी काडया लेवी शास्त्र अध्याय 20 आनी 4 ओळ 19 तावन 20 पर्यंत आमी वाचया जो कोण आपल्या पेल्याक घाई करता पळया जो कोण आपल्या पेल्याक घाई करता जे ताणें आपल्या पेल्याक केला जे ताणें आपल्या पेल्याक केला ते ताकाय करूंक जाय पळया जे ते ताकाय करूंक जाय मोडलेल्या हाडाक मोडलेले हाड दोळ्याक दोळो दांताक दांत जे कितें ताणें हेरांक केला ते ताकाय करूंक जाय पळया एक नियम कोणें दिल्लें इजिप्तकारांनी सर्वेस्पर देवान मुयचे मुखांत उदेशी फरमायिल्लें जावन तें आसा मोगाचें पूण आतां जेजू आमकां कितें सांगता आमकां कोणी वायट केल्यार आमी ताका एक तापाड मारलो 4 तापाड मारी जाय म्हणटा गे जेजू एक दांत जडयलो 4 दांत जडय जाय म्हणटा गे जेजू आज आमकां कितें सांगता पळया आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 39 पाटी मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 39 पूण हांव तुमकां सांगता तुका वायट करतल्याक आड राव नाका कोणी तुज्या उजव्या पोल्यार थापट मारी जाल्यार घोवन तुजो दावो पोले ताका दाखय पळया मोगाचें आज जेजू आमकां शिकयता कोणी कितें सांगले पूण हांव तुका सांगता जाल्यार कोणी तुज्या उजव्या पोल्यार थापट मारी जाल्यार घोवन तुजो दावो पोले ताका दाखय घोवन तुजो दावो पोलो ताका दाखय घोवन 4 मार ताका मार म्हूण सांगलें ना दावो घोवन तुजो दावो पोलो ताका दाखय म्हणटा मोगाचें एका काळार आमी तशेंच आशिल्लें न्ही वायट एक थापड मारल्यार आनी एक थापड आमी कितें करतले मारतले गिना म्हाका आतां उडास येता हांव ल्हान आसतना दूद हाडूंक येतलो दूद हाडूंक आमकां त्या गायचें दूद हांव एका घरा येतालो एका म्हजो क्लोज फ्रेंड आमी ओट्टू खेळ्ळे नासले ल्हान आसतना तो इल्लो व्हडलो मस्त खुशाल मस्त फ्रेंडली आमी आसले अशें तांचे बरें उलोवन आनी पुरो आसले देखून हांवें कितें केलें हांवें खुशाल एक कतकुतली खाल्लें म्हणटा कतकुतली सामागी सामान न्ही थोड्यांक गोत्तू ना देखून आमची कोंकणी भास थोडी इशिल्ली भास तुरा दुसरी आसता ते कोलो सारयल्यार कितें जाता सगळें कोरजुता न्ही सगळें कोरजुता मोगाचें देखून हांवें कितें केलें हांवें एक ल्हान प्लॅन केलें ल्हानशें कतकुतली काडलें आमी बरें खुशाल हॅप्पी आसलें तशें काडलें ताका कळीत नाटल्या बरें कसो आसा म्हूण बरें करना ताका हांगा सारयली ताका कळीत ना ताका मागीर कळ्ळें कोरसूंक सुरू जालें कालें म्हणटा आसतना ताणें म्हजी कतकुतली सकयल पडली ती ताका आयलो राग म्हणी पळयल्यार
आसले कतकुरले ते वसून वसून म्हज्या आंगाक आसले पुरा म्हज्या आंगाक म्हाका जाता रावूंक पळय न्ही एक मनशाचो निजायकी आमकां हांवें चिंतलें फ्रेंडली असले गूण ताचे ते आसात म्हूण म्हाका मागीर कळ्ळें असले थोड्यांक बारी जागृत आसा सगळ्यां कडेन कुशाल खेळूंक बिलकूल वचनाकात मोगाचे न्हू कित्याक म्हाका आमी फ्रेंडली म्हणून आमी म्हाका तशें दिसना कुशाल म्हूण हांवें चिंतलें ताणें घालें गेलें म्हाका सगळ्या आंगाक कातकुतली म्हाका खोर्जून राव ताच्या मुखार येयलो कंट्रोल करून रावलो कशें म्हणे घरा गेल्या उपरांत पुरा करपूंच येता म्हळ्यार हांव कितें सांगूंक अशें म्हळ्यार खंय तावन येता न्ही कोणाय मनशाक आमी मस्त फ्रेंडली दवरूंक जायना कितें ताजें डब्बल ताणें म्हाका फारीकपण दिलें गे ना हांवें ल्हानशी सारयल्ली ताणें म्हाका सगळें असले कातकुतली सगळ्या म्हज्या आंगाक सारोवन सोडलें देखून अशें आमी करचें न्हय मोगाचें न्हू ताणें केलें म्हूण हांवें करचें उडास दवरया मोगाचें न्हू आमी उडास दवर देखून देखून हेंच सांगता देव आमी ताणें कितें केलें आमी करचें न्हय म्हणटा मोगाचें न्हू कित्याक देवा पळय आमी आतां ताणें वायट केलें आतां हांवें ताका वायट केल्यार ताका आनी म्हाका कितें फरक कसलो व्यत्यास आसा गे हांव एक भावार्थी मनीस एक विश्वासी मनीस कोणेंय म्हाका वायट केलो ताणें वायट केल्ल्या बरें हांवें ताका वायट केल्यार आमकां आमी कितें आमचें तें सोम्याक आमी दाखयलें गे आमचें तें सोमी दिसून आयलो गे सोम्याक महिमा जालें गे देवाची उतारी सांगता न्ही करण्या विणे तुजो भावार्थ व्यर्थ म्हणटा आमी काडया जाय जाल्यार जाकोबाचें पत्र अध्याय 2 ओळ 14 आमी काडया जाकोबाचें पत्र अध्याय 2 17 काडया 17 जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 17 भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थाचो वे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलेलो म्हणयेत तो भावार्थ जीव नातलेलो म्हणयेत म्हणटा भावार्थाक जीव ना मोगाचें न्हू आमी कितेंय करता भावार्थी म्हणटा विश्वासी म्हणटा एक कोणी आमकां अन्याय केलें हांव ताका बरी करणी शांत रावच्या बदलाक हांव थोमा उलटा केलें जाल्यार हांवें दाखयलो गी म्हजी बरी करणी दाखयली गे ताका हांवें तसा बरीच म्हणून हांवें दाखोवन दिलें मोगाचें न्हू देखून बऱ्यो करण्यो देव आमकां पळयता देखून फारीकपण करचें कोणाक सोडा आमच्या सर्वेस्परा देवाक पडया आमी शांत रावया मोगाचें न्हू आनी फारीकपण काण घेतलो म्हण अशें तुवें म्हणचें नाका म्हणटा देवाचें उतर तर पळया मोगाचें न्हू तर आमी फारीकपण घेवचें न्हय वायट पाटी दिवचें न्हय बदलाक आमी कितें करी जाय निमाणी एक ओळ वाचया पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 3 ओळ 9 आमी काडया फर्स्ट पीटर चॅप्टर 3 वर्स 9 वायटाक वायट फारीक करिनाकात पळया देवाचें उतार सांगता वायटाक वायट फारीक करिनाकात अकमानाक अकमान पाटी दिवचे प्रास पळया ताणें अकमान केला तुका तो अकमान तुवें पाटी दिवचे पास आशिर्वाद पाटी दिया आज देवाच्या भुरग्यांचें आमचें काम कितें आशिर्वाद आमी पाटी दिसे मोगाचें न्हू तो कितले वायट करून दी तो कितले अकमान करून दी म्हज्या तोंडांतल्यान तुज्या तोंडांतल्यान येजे फकत आशिर्वाद ताका पाटी दिया अशें कर आशिर्वाद जोडूंक देवान तुमकां आपणें दिला अशें करून आशिर्वाद जोडूंक देवान आमकां कितें केलां आपणें दिला मोगाचें न्हू देखून देवाचें काम करूंक देवाक सोडया देवाचें काम कर आमी फारीकपण काण घेवचें तें देवाचें काम जर हांवूच फाटी फारीक करता म्हण सांगल्यार आतां आयकलें तो आशिर्वाद आमी वगडयता देवान दिवची बेसांवां आमी वगडयता आमचें समाधान आमची शांती आमचो संतोश जें कितें सर्गींतावन येता आत्म्याक संबंध जाल्लें सगळें आमी वगडयता गिना खंडीत आमी वगडयता मोगाचें न्हू देखून देवाचें काम करूंक आमी देवाक सोडया देवाच्या क्रोधाक आमी बली जावचें नाका मोगाचें न्हू देखून ताच्या पुताक एकल्याक सकाल जावन आमचे कोणीय दुस्मानाचो मोग करून जेजून सांगिल्ल्या बरें दुस्मानाचो तुमी मोग करा म्हणा देखून आमचो कोणीय दुस्मान आसा जाल्यार त्या दुस्मानाचो मोग आमी करया त्या दुस्मानाचो मोग करूंक तसो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दी म्हण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.